सांगपाचें म्हणल्यार आमी ग्रामीण मित्र उलयता आसतना एक आमकां we had the opportunity to talk to some of our traditional Goan motorcycle pilots, जे लोक आमच्या सदांच आमी गोंयची वळख जाताली मोटरसायकल पायलटा बरोबर. आनी टुरिझम जावं बाकीच्या क्षेत्रांत जावं गोंया आयले की मोटरसायकल पायलटाची रायड ट्युरिस्ट घेवप, तशेंच आमी सगळ्यांक लागीं पावपाक आमी ते फुडें वचपाक कसो आसा जाल्यार मोटरसायकल पायलटाची सेवा घेवप. आज मोटरसायकल पायलट ब्रँड एम्बेसेडर आमचो जावंक शकता काय ना ग्रामीण मित्राची स्कीम फुडें व्हरपाक, हाजेरूय आमी तांचे कडेन जेन्ना चर्चा केली तातूंतल्यान तांकां एक सुविधा मेळटा, एक एडिशनल बेनिफीट घेवपाक, एडिशनल इल्ली जोड वाडोवपाक आनी एक विलेज लेवल पावपाची येवजण. बिंग अ मोटरसायकल पायलट तो continuously he is meeting people, he is going around. So एक वेगळ्या विचारान मोटरसायकल पायलटांची एक विचार जेन्ना आयकले दिसलें की तांकां आमी ही तांच्या कडल्यानूय आमी एक ग्रामीण मित्राची संख्या वाडोवंक शकतात, स्किमूय वाडोवंक शकतात आनी we will be able to encourage them for increasing our VLEs and providing this door step assistance. आज ग्रामीण मित्रांतल्यान फुडें खुबश्यो अश्यो येवजण्यो आसतल्यो जातूंतल्यान आमकां फुडें पावोवपाच्यो आसतल्यो. Cost of the service to the residents of Goa कितें आसा ती ऑलरेडी आमी कळयल्ली आसा थ्रू नोटिफिकेशन. आनी ताच्या खातीर एकूच म्हणपी की ईच सर्वीस जी एकदां जो ग्रामीण मित्र वता, जे आमचे सिटीजन्स घेतात तांकां आमी पयल्या फावटी जी विजीट आसा ताका 200 रुपया दवरिल्ली आसा, which is up to 2 visits. आनी समज 2 विजिटा वयर लागता खंयच्या सर्विसी खातीर जाल्यार 325 दवरिल्ली आसा. हे 325 आनी 200 रुपयान application filing, scanning, documentation, receipt सगळें दिवपाक तांकां मेळटा. फक्त समज झेरॉक्स करची पडली आनी स्कॅन करचे पडले मोर दॅन 4 डॉक्युमेंट जाल्यार जवळ जवळ 5 रुपया per document they will charge. आनी डिलिव्हरी फीस तांच्या ट्रान्झॅक्शनल फिजा बरोबर आसतल्यो. आनी ह्यो फीस कलेक्ट करता आसतना आनी तुमचे ग्रामीण मित्र येता आसतना सगळ्या सिटीजन्सांक एकूच आसा की every Gramin Mitra is identified and notified in our list of providing a service providers. So जो ग्रामीण मित्र तुमच्या मरण येतलो ताजी स्वताची आयडी कार्ड आसतले, ताजी आयडेंटिटी आसतली आनी ताज्या खातीर कोणी ग्रामीण मित्र म्हणून जेन्ना येता तुमकां जेन्ना डेप्यूट जावन तेन्ना ताजी आयडेंटिटी सगळ्या लोकांनी चॅक करून घेवची बिफोर टेकिंग the services. कित्याक अशें जावंक जायना की फाल्यां कोण तरी आयलो ग्रामीण मित्राच्या रुपान आनी आनी कितें तरी करून गेलो. म्हणून एक आव्हान लोकां कडेन आसा की we need to be very clear की ग्रामीण मित्र कोण आनी कोण सर्वीस दिता.